टॉयलेट दिवया तांकां. आज हांव गव्हर्मेंट ऑफ गोवा टाउन एंड कंट्री प्लॅनिंग तालुका ऑफिस केपें सांगे आनी केपें गोवा हे TCPचें ऑफिस आसा हे 2 तालुक्या मर्यादीत आसा, सांगे आनी केपें. आनी हांगा भानगड अशी आसा की जो पळय डेप्युटी टाउन प्लॅनर आसा ताका टोटल 3 कडेन चार्ज आसा, एक केप्यां, काणकोण आनी वास्को. आतां हितून जालें कितें की जो डेप्युटी टाउन प्लॅनर आसा केपेंचो ताका जर 3 कडेन जर चार्ज आसप, केपें, काणकोण आनी वास्को, जाल्यार जो टाउन प्लॅनर आसा डेप्युटी टाउन हांगा कितलींशीं कामां पेंडींग उरतात. फॉर एक्झाम्पल NOC, झोनिंग सर्टिफिकेट्स म्हयनो 2 म्हयनो मेळच ना, कारण तेंगे अल्टरनेटिव्ह फक्त 2 days हांगा आसपाचें. प्रत्येक डिपार्टमेंटां तेंगेले ऑफिसांनी 2 अल्टरनेटिव्ह डेज ताका आसतात. आतां प्रश्न असो आसा की गव्हर्मेंट कितें म्हणटा, तुमकां सगळे फास्ट फॅसिलिटी मेळटाय, तुमकां बेगीन फॅसिलिटी मेळटाय, जाल्यार हांगा एक झोनिंग सर्टिफिकेट 1.5 म्हयन्यान मेळटा. आमकां चलन बँक ऑफ इंडिया चलन भरून सुद्दां आमकां 1.5 म्हयन्यान कित्याक झोनिंग मेळटा. NOCs 3 म्हयन्यान मेळच ना. सो हें कितें चलना गोंय सरकारा भितर. सो गोंय सरकार असल्या डिपार्टमेंटांनी जर 3 जर तांकां पोस्टींग दिता जाल्यार गोंयाक आनी लिटरेट मनीस कोण नाही. खास करून सांगपाक वता केपेंचो आमदार किंवा कुडचडेचो आमदार, सांगेचो आमदार, TCP मिनिस्टर विश्वजीत राणे सांगपाक हेजेर दखल दी. एक ऑफिसर 3 कडेन जागे कित्याक 3 कडेन ताणें काम कित्याक करपाचें. खंयच्या कायद्यान बरयलें आसा डेमोक्रेसी भितर, कॉन्स्टिट्यूशन डिपार्टमेंटल एक्टा प्रमाणे खंय बरयलें आसा की एक हितून भितर 3 कडेन काम करपाचें म्हणून. सो ही सगळी निग्लजन्सी हांगा चलताय आनी आमकां पब्लिकाक परत हांगा हेल्पाटे मारचे पडटाय, परत विचारचें पडटा आपल्या डॉक्युमेंट रेडी जालो. स्टाफ सांगता की ना तुका सायनिंगा आसा, मॅडम अल्टरनेट डेसा येतली. सो हें कितें चलना, हेचेर हांव प्रोटेस्ट करतलो. जाता तितले बेगीन एक ऑफिसराक एक हें आसपा जाय ऑफिस, ताका 2 ती आख्खें गोंय भोंवडावपाक लायता ताका. हें कसलो न्याय. दखल घेवचें TCP मिनिस्टरान हेचेर. आनी सांगचें कित्याक लागून 3 ऑफिसर बसयताय ते.